प्रॉब्लेम जाला? आमचं कितें जालें, एक पंपाचो फ्लो आलो आसता पळय न्ही, तो पडून उरलो आनी त्या खातीर एक पंप चलना. सो 2 पंप चलता आनी काल आमकां सांजची भरपूर ट्राय केली पूण टायम जाल्यार शटडावन घेवपा पडलें. त्या खातीर 12 सायंकाळ 12 ते सांजची 12 शटडावन घेवपाक पडलें ना, काम चालूच. कितले टाईम लागतलो सर? आतां आमी रातची 12 पासून घेतला पूण ताजे मदीं बेगीन जाल्यार सुट्टले. मेन उदक देंवपा जाय. कितें मिसअंडरस्टँडिंग जाला की वास्कोच्या लोकांक उदक मेळपाना अशें कितें जालें कितें? ना वास्को लोकांक काल पासून उदक चालू आशिल्लें. फक्त 3 पंपान दिताले पळय न्ही, ते 2 पंपान दिताले इतलेंच. तशें कांयच ना. तशें कांय ना. मायनर म्हणजे उदक देंवपाचें इतलेंच प्रॉब्लेम. म्हणजे काम 1-2 वरांचें 2-3 वरांचें आसा. उदकाक कांयच प्रॉब्लेम ना. ना. नमस्कार, आमी सांगे मतदारसंघा भितर आसा आनी सांगेच्या सालोलेच्या झायका प्रोजेक्टा भितर आसा. सकाळी एक पोस्ट व्हायरल जालो की सालोले डॅमाचो एक तुकडो जो आसा तो कोसळ्ळा आनी वास्कोकारांक उदक ना म्हण. आमी तेजी शहानिशा करपा खातीर आनी किंवा लोकांक भिवपाक नाका हेजे खातीर आमी एक हेदेक हो येई जो आसा कन्सर्न येई आसा झायकाचो ताका मेळपा येयला आनी ताका आमी विचारलें की प्रॉब्लेम कितें जाला. तेणी सांगलें आसा की 2 पंप जे आसा ते 2 पंप चलता आनी वास्कोकारांक उदक जें आसा तें वास्कोकारांक उदक वेवस्थीत मेळटा. आतां एक पंप आसा तो खंय तरी चॉकअप जालो आनी तेजी मेंटेनन्स जी आसा 12 to 12 म्हळ्यार 12 वरांक हो जो पंप आसा तो एक्टीव जातलो आनी काम तुमी पळयलां आमी तुमकां विज्युअल्सान दाखयलें आसा. काम जोरान चल्लेलें आसा आनीक वास्कोकारांक उदकाची सोय जी आसा तो पुरवठो हो चालू आसा अशें तेणी सांगलें आसा. काही लोकांचो मिसअंडरस्टँडिंग जाता की उदक आमकां मेळना जाल्यार कितलें कारण पावसूय बीन लेट आसा आनीक डॅमाक हेजे पयलीं येयीन सांगलें आसा की डॅमाक 3 म्हयन्याचें उदक आसा तें पुरेपूर आसा जे लोकांक पावपा खातीर किंवा जी आमची इंडस्ट्रियल स्टेट आसा वेर्णा हेकाय बीन जुवारी इंडस्ट्रियल स्टेट हेकाय बीन उदक मेळटलें म्हण. आनी आयचे झायकाचो प्रॉब्लेम इतलो जालो की तेंचो तो एक पंप आसलो तो शटडावन जाल्लो, प्रॉब्लेम येयल्लो तेजे खातीर काम चालू आसा आनी 12 वरांक भितर काम आतां सांजचे रातचे म्हळ्यार हो पंप जो आसा तो दुरुस्त जातलो. जोरान कामूय चालू आसा आनीक वास्कोकारांक उदकाचो कांय प्रॉब्लेम ना कारण 4 पंप आसा. तितून 2 पंप एक्टीव आसा आनी 2 पंप उदक जें आसा तें सोर्सीस उदकाचो तो पुरेपूर हांगा पुरवठो केल्लो जाता अशें तेणी सांगलें आसा. म्हणटकीर एक मिसअंडरस्टँडिंग जे लोकां मदीं किंवा वास्कोकारां मदीं जावपाक जायना. उदक हें वास्कोकारांक मेळटलें